श्री दाम बाबाले घोडे सामाजिक आणि सांस्कृतिक संघटनेन दिंडी महोत्सव 2023 खातीर आयोजित दिंडी महोत्सवान दिंडी महोत्सव हो गोयचो राज्य महोत्सव करतले अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान आश्वासन दिला। श्री दाम बाबाले घोडे संघटनेन आयोजित केल्लो दिंडी महोत्सव सांजेच्या 5:30 वरांचेर मडगावच्या हरी मंदिर कडल्यान सुरू जाली। मुख्यमंत्री पर्यटन मंत्री हांचे हस्तुकी फातोडेंतल्या वारकऱ्यांचो भोवमान जालो। पूर्वजांनी दिल्लो वारसो आताची पिळगी बरे रितीन मुखार व्हरता, तशेंच हे दिंडीच्या माध्यमांतल्यान लोक भक्तीन रंगल्यात अशें श्रीपाद नायकान मन उक्तायला। मडगावातली दिंडी जशी गोंयांत फेमस दिंडी आणि सातत्यात हरी मंदिरात विठ्ठल रखुमाईचे दर्शन घेवपाक गोंयभरांतल्यान लोक हांगासर येता। आज समेस्त गोंयकारांच्या वतीन हांव आनी आमचे माजी मुख्यमंत्री बाब दिगंबर कामत आमी दोगांयनी येवन विठ्ठल मंदिरात आज विठ्ठल रखुमाईचे दर्शन घेतले। मनाक खूब प्रसन्न जालें। अशाच पद्दतीचो उत्सव दर वर्साक मोठ्या प्रमाणात जावचो। आमी पोळू एक्चुअली स्टेट फेस्टिवल डिक्लेअर करपाचें डिसिजनूय घेतलेलें। इट इज अंडर कन्सिडरेशन। ताची एक कमिटी फॉर्म करची पडटा, ताच्या देवस्थान कमिटीचो प्रपोजल येवन बट एक कंबायन कमिटी फॉर्म करपाची थोडोसो डिले जालो म्हणून उरला। बट प्रोसिजरियल एकदां ताका आमचे आमदार बाब दिगंबर कामत हे इनिशिएटीव घेवन तांच्यानी ती कमिटी जाताली की बेगीन फॉर्म करून फुडल्या वर्सा ह्या फेस्टिवलाक आमी स्टेट फेस्टिवलाचें स्वरूप दिवपाक शकता। ताच्या खातीर देवस्थान कमिटीनूय बी तांच्यानी जॉयंटली प्रपोजल धाडून कारण तांचे 2 मेंबर गव्हर्मेंटाचे नॉमिनी अशा पद्दतीन एकंदर ताजो फॉर्म करून फुडल्या वर्सा ताका एक स्टेट फेस्टिवलाचें स्वरूप फुडल्या वर्सा जर मेळटलें तांच्यानी इनिशिएटीव घेवन 1-2 म्हयन्या पयलीं पासून तयारी करची। निश्चितरित्या परत एकदां हे पुराय गोंयवासियांक मडगांवांतल्या ह्या दिंडी उत्सवाच्यो खूब खूब शुभेच्छा। मडगावचा दिंडी उत्सव सुरू झाला 114 वर्ष झाली, ज्यांनी खरोखरच दूरदृष्टीन आमची संस्कृतीची राखण करपा खातीर विठ्ठलाची सेवा घडची या दूरदृष्टीन हो उत्सव सुरू केलो आणि आज उत्सव बरेच हाणे फुडें पाविल्लो आसा। तांकां सगळ्यांक पयलीं हांव मनापासून नमन करता की ताचे दूरदृष्टीचे परिणाम की आमी सगळे आज हजारो लोक ह्या दिंडीच्या माध्यमातून विठ्ठल भक्तीन गुंग जाल्ले आमी पळयात। पूर्वजांनी दिल्लो वारसो आताची तरुण पिढी बरे रितीन फुडें व्हरता। प्रत्येक पथकांत एक वेगवेगळेपण आमी पळयलें, परंतु ह्या वेगवेगळे जरी पथकां आसले परंतु ताच्या फाटल्यान जो भक्तीचो धागो आशिल्लो तो मात एक आशिल्लो आणि ह्या भक्तीच्या धाग्यानूच आमच्या संस्कृतीचे रक्षण जाल्लें आसा। आज ज्या दिंडीक पथकांनी आपापली कला दाखयली। मडगावची दिंडी गोंयभरांत फामाद आशिल्ल्यान ती अशीच मुखार चलत रावतली, तशेंच आमचे दायज आमी जपून दवरपाक जाय। ह्या उत्सवान पुराय गोंयभरचे लोक वांटो घेतात। मडगांवा दिंडी महोत्सवाचे हे 114वें वर्स। ह्या महोत्सवान पुराय मडगावकारांनी आपले पुराय सहकार्य केला। दिंडी उत्सव ह्या उत्सवात संपूर्ण गोंयच्यान भक्तगण भाविकगण येतात, मोठ्या उत्साहात गर्दी येतात। 1909 साली ही पळय दिंडीची सुरवात जाली। ल्हानशा प्रमाणात दिंडी आपले खांद्यार घेवन भाविकगण मडगांवच्यान फेरी मारताले मडगांव शहरांतल्यान। तेन्ना पेट्रोमाक्स घेवन आमी वताले भायला। कालांतरान हळूहळू सुदारणा जायत गेली। दिवे लायटी आयल्यो, आतां एलईडी लायल्यो। दिंडी सारकेले सगळे फेस्टिवल्स
दिवसाचे आमचे आसा खूब महत्वाचे रामबाबाच्या ह्या एरियेन आमच्या हो हरिमंदिरान आज आमी येवन भेट घेतल्या देवाचो आशिर्वाद घेवपाक आयिल्ले आनी दिंडी सर्कली फेस्टिवलां वन ऑफ टायम हे म्हाका दिसता 114वें वर्स जे आतां जाता साजरो करता and we convey our best wishes to the people of Margao and everybody. It is important that every festivity is taken up तातूंत पर्यटकांकूय हेल्प जाता आनी कल्चरूय कळटा संस्कृतीय कळटा. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आणि निखिल जल्मी.